देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू म्हणटा तुमी पृथ्वेचे मीठ आनी तुमी संवसाराचो उजवाड. वय भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत उजवाडाची गरज आसा. देवान हो संवसार रचतना भुमीचेर अंधकार बरयलो आनी तवळ देवान पयलें उलयल्लो उतार एकच जावन आसा, उजवाड जावं दी. वय भाव भयणीनो, उजवाड जालो आनी तोच उजवाड आमचे भितर आज जेजू क्रिस्ता मुखांतर आयला. हो सगळो संवसार अंधकारान भरला. हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा, अंधकाराच्या अधीन आसा. पूण म्हाका आनी तुका जेजू क्रिस्ताक वळखल्या हर एकल्याक, जेजू क्रिस्ताच्या आत्म्याक घेतल्या हर एकल्याक जेजू म्हणटा तुमचो उजवाड. कित्याक जेजू म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड. जर तर तो उजवाड म्हजे भितर येत जाल्यार, जेजू म्हजे भितर येत जाल्यार हांव उजवाड जाता. कित्याक उजवाडाची भुरगीं उजवाडच जातात आनी तो उजवाड हांव जावन आसा. कित्याक ह्या अंधकारांत उजवाड फांकोवंक जेजू आयलो. आज तोच जेजू म्हज्या आनी तुज्या मुखांतर हेरांक उजवाड फांकोवंक तो आशेता. ह्या संवसारांत जेजू कळीत आसा उजवाडाची गरज आसा आनी तो उजवाड हांव आनी तूं जावन आसा. आनी हर एका घडये आमकां कितें गरज आसा? आमकां रूस जाय. हर एका खाणा वस्तूंनी आमकां गरज आसा रूस. पूण रूस दिवचें मिठान मात्र जावन आसा. मिठाक तसली सकत आसा. आज जेजू म्हणटा तुमी पृथ्वेचें मीठ. मीठ म्हळ्यार रूस दिवंक. आमकां कित्याची रूस? आमी आज खंयची रूस दिवन आसा? जर तर ह्या संवसाराची रूस आमकां आसा जाल्यार खंडीत आमी आळणी जाल्या म्हणून अर्थ. आमकां देवाची रूस दिवंक ह्या संवसारांत आमकां दवरलां. रूस म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्ताच्या मोगाची रूस. रूस म्हणटा आसतना जेजू क्रिस्ताच्या त्यागाचे, बोगसाण्याची आनी जेजूचीच रूस दिवंक आमकां ह्या संवसारांत दवरलां. पूण आज म्हज्या आनी तुज्या थावन खंयची रूस येता? आज जर तर आमी आळणी जाल्या जाल्यार परत आमकां जेजू आमकां जागयता परत म्हज्या कुशीक तुंगू. कित्याक हांवेंच तुका रूस दिवंक जाता. कित्याक ताचो पवित्र आत्मो ना जाल्यार वा पवित्र आत्म्याक आमी दुखयलां जाल्यार खंडीत ती रूस आमी होगडायल्या. पूण आमकां आळणी जावंक न्हय देवान दवरले. पांयां तळा मस्तूंक न्हय, बगर आमकां देवाच्या हातांत उपयोग करूंक. कशें एका नुस्त्याक जावं करो खंयच्याय वस्तूक रूस येयची जाल्यार हातांत आमी घालता तें मीठ. तशेंच देव आमकां ताच्या हातांनी हातेरां जावन उपयोग करूंक देव आशा करता. आनी कशें दिवो एका दिवटणेर दवरतात, खंयच्याय कळशा पोंदा दवरनात. जर तर कळशा पोंदा दवरल्यार तो फालवाता भाव भयणीनो. तो दिवटणेर दवरल्यार मात्र हेरांक तो परजळीत जाता. तशेंच देवाच्या हातांत तो उजवाड दिवटणी म्हणटा आसतना तो हात जेजू क्रिस्ताचो जावन आसा आनी तो आमकां उबारता. हर एकल्यांक उबारता. कित्याक दोंगरार रस्ते ताळवेर बांदलां तें शहर लिपून उरना. कित्याक दोंगरार तें पळयता आसतना चारांय कुनशातावन तें दिसता. तशेंच आम्हा सर्वांक जेजू उपयोग करूंक आशेता. देखून आमी कितें करीचें? ताच्या उजवाडाक म्हळ्यार ताच्या उतरांक आमी कान दिवचे. आनी ती उतरां आमच्या थंय भितर येताना आमी उजवाड जाता. ती उतरां आमच्या भितर येताना जेजूच येता आसतना आमी रूस दिवंक शकता. आमेन.